बायणे शिरोड्याच्या केळबाय सातेरी देवस्थानात थळाव्या भक्त भाविकांक एक अप्रूप पळोवपाक मेळ्ळें. देवळाचे रोणींतल्यान 5 तोंडाची नागाची मूर्त भायर आयिल्ल्याचे थळाव्यांनी मिडियाक सांगले. तांच्या कोतान हो एक चमत्कार, पुरोहितान हो दैवी चमत्कार आशिल्ल्याचे सांगले. खंय आयकात थळाव्या भक्तांच्याच उतरांनी हे अप्रूप. आमी आतां बायणे आसा, बायणे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भितर. हांगासरले स्थानीक जी सातेरीचें एक देवूळ आसा, हे देवळान दर श्रावणान हांगासर उत्सव जातात. उत्सव म्हणल्यार श्रावण म्हणल्यार आमचो एक बरो म्हयनो, ताका लागून सगळे देवळांनी देवा देवतींची पुजा केल्ली वता. तशीच ह्याय देवळान सातेरीच्या हांगासर पुजा करपाक लागून दुसरे दिसा श्रावण जाल्ल्या कारणान आदले आयताराक हांगासर लोक आयले. आनी देवूळ जेन्ना सोमाराक आशिल्ल्या कारणान देवूळ हांगासर ते साफ करपाक लागून येयले तेन्ना तांकां हांगासर एक नवीन चमत्कार दिश्टी पडलो की पंचमुखी असो एक रोहिणींतल्यान 5 तोणां अशी मुखां वयर आयिल्ली आहा. सातेरीचें देवूळ जाल्ल्या कारणान सातेरी आसता ती रोहिणी पासूनच तयार आसता, पूण हांगासर 5 मुखां पळोवपाक मेळ्ळीं. आनी मुखां अशीं आसा की तांकां सारकी फुडल्यान तोंडां आसा आनी वयर एक डॉट कसो आसा. नित्याची पुजा ह्या वर्साक चालू हांवच करता. तेदे वेळा हांव सोमार मंगळार अशें चालूच पुजा करतालो. तेन्ना पयर शुक्रार शेनवार आयतार केली. जेन्ना आयतार दीस श्रावणाचो सोमार आसा कारणानुसार देवूळ धुवपाक आमी सगळीं येयलीं. त्या टायमार तें आमकां दिसलें. कितें दिसलें? म्हणजे रयणीच्यान 5 मुखांचो साप आशिल्ल्या भशेन म्हणजे सर्पनाग. ते आमकां रुपां सारकी दाखयल्यात. ते पळोवन आमी चमत्कार आमकां आश्चर्य दिसलें. तेदे वेळार दुसरे दीस श्रावणाचो सोमार आसा तेन्ना भट ब्राह्मण हाडून सगळे आमी विधी म्हणजे जे अभिशेक तीर्थप्रसाद सगळे केले. तेदे वेळार भटाकय सांगले आमी. भटी म्हणपाक लागलो हो एक मोठो चमत्कार, अशें आपणी केन्ना पळोवना. आनी आपल्याक हे देवळाक अशें रानाच्या देवळाक इतके पुर्वाजी देवळाक अशें दिसलें की साक्षात्कार आसा आनी हें देवान तुमकां दाखोवन दिलां. तेदे वेळार हेजे फुडें ह्या देवळाची तुमी वेवस्थीत सेवा करची आनी तुमी करून देव करून घेतलो अशें आपल्याक दिसता. अशे पद्दतीन आपूण तुमच्या 10 जाणां उजेर कमिटी उजेर सांगता की हें तुमी कार्य बरे भशेन फुडें करून घ्या. आमी पयर आयतार दीस धुवपा येयल्लीं, सोमार श्रावण म्हणून त्या देवा पडलें. आमगेलीं बायलां येयल्लीं आनी तेंच्या वांगडा आमी येयल्लीं तेन्ना पळयलें. आनी मागीर दुसरे दीस श्रावणाचो सोमार करपाक भट अभिशेक करपाक भट येयलो. वर्स चालू करता, पूण तो पयर येयलो मागीर हाडलो ना ताका. तेणें अशें बरें अशें म्हूण सांगलें.